गायन घेऊया I4 पेज नंबर 117 I4. दयाल देवा काकुतीच्या बोस्तापा मोगाच्या बापुय मोनू नाका भुरग्यांक तुझ्या सोनाका Jesus, Akakumata, Nidoloi, Mupayeta, Surmoja pat kankatarta Ashanti Soli Santa. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आयचे मिसाच्या बलिदानान आमी किरीत भाशेन जी कोण लेगाद मिस्तितात तांचे खातीर मागतले हांव. तशेंच आज दिनवासनीच्या बलिदानान मागूंक लायता. दिनवासनी देवाक दितात फ्रांसीस, एडलीन, एल्डन आनी एशबेल फेर्नांडीस बरे भलायकी खातीर देवान तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूं म्हूण मागुया. तशेंच मागुया आमच्या पिडेंत आसलेल्या बाबा भयणांक जी हॉस्पिटलांनी कोश्टवतात. अजून पर्यंत जायतीं कोवीड महामारीक सांपडल्यात. कालच्या दिसा जायती आमची युक्रेनाची बाबा भयणां भोव करून भुरगीं बाळां मरून जखमी जाल्यांत. जायतीं जाणां मेल्यांत. तांकां किरीत भाशेन देवान आपल्या आशिर्वादान भरून सुर्गीचें सूख फावो करूंक तशेंच जीं कोश्टवतात तांचे कोश्ट लो करून हे झुजा मळार तांकां उदीक आनी उदीक बोर दी म्हूण तांचे खातीर मागुया. मागुया आमच्या राज्या खातीर उदीक आमकां बरो सरकार फावो जावंक आनी देवान युक्त वेळार आमकां सरकार दिवन पोरजेचें सगळें दूख आनी निसंठण जावपाचें आसता तें बऱ्या मार्गार आमकां हाडूं म्हूण तांकां आनी भोव करून आमकां फुडारीपण दितल्या ह्या सगळ्या अधिकाऱ्यांक देवान उजवाडान भर म्हूण तांचे खातीर मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. आयज युक्रेन आनी रूस ह्या देशाच्या नागरिकां खातीर मागुया. ह्या गंभीर परिस्थितीन ती जियेतना तांणी आपलो भावार्थ ओकोण करून एकामेकाक धीर आनी बळ दिवन जिवंक तशेंच जानवायेन बरोवन शांती हाडटले उपाय सोदून काडूंक आनी मनशेपणान जिवंक एकामेकाचो जीव राखूंक सगल्यांक आदार दी म्हूण देवा लागीं मागुया. हीच भावना मनान धरून जायते फावटी भाव भयणीनो आमी एकामेका सवे मोगान जिवंक विसरता. एकामेकाक मनशेपण दाखोवंक जायते फावटी फाटीं सरल्या. आमच्या पातकांची हे वेळार दूख धरुया. काळजांतान दूख दवरतल्या बोगसणी दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर पातक्याक आपूंक आयलाय आपूंक आयलाय. क्रिस्ता काकूत कोर आमचे खातीर विनोती करच्या
तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, सौम्या काकूत कोर. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावोवंक. प्रार्थुया. काकलूत सरा बापा, प्राचिताची वाट आमी धरल्या, तेच वाटेन दोयेन तूं आमकां चलय. एपुरी आमचे कुडीची दोडमूण कोऱ्या प्राचिताच्या मनान आनी काळजाचे भक्तीन आमी आचारीशी कोर. या आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्यान पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेतान राजवूत चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इसायास प्रवादियाच्या पुस्तका वेले वाचप. सवेस्पोर अशें म्हणटा, तांबो नासतना बोब मार, तुरतुरे सारको तुजो ताळो आयकून दी. म्हजे पुर्जेक आपले गुन्यांव कोडय, जाकोबाच्या घोराण्यांक आपलीं पातकां उलकून दी. आपूण सदांच कायद्यान चलपी आनी देवाची समूट सांबाळपी पोरजा जाल्ले पुरी. दिसान दीस म्हज्या फाटल्यान येतात, म्हजी चाल ओळखूंक सोदतात, म्हजे लागीं नितीचे कायदे मागतात. देव लागीं आयलोले फुलोवन अंतरेकतात, अशें म्हणटात, तूं आमचो उपास कोलूंचो न्हय जाल्यार कित्याक म्हूण आमी उपास करचो? तूं परवा करी न्हय जाल्यार कित्याक म्हूण आमी उणेपण भोगचें? पळयात, तुमी उपास करतात तेन्ना तुमचीच खुशी तुमी पाळटात आनी सगल्या तुमच्या रीणकारांक तुमी पिडापीड दितात. उपास करतात त्याच बरोबर तुमी झगडी आनी उजोत करतात आनी दर्या नासतना तुरबळांचेर तुमी मुट्टी मारतात. आयज पर्यंत तुमी केला तसलो उपास करून तुमच्या प्रार्थनाचो ताळो कधीच वयर स्वर्गार पावचो ना. मनशाक दिसभर दूख दिवन, मांडी भाशेन तकली बागावन, गोणाचेर आनी गोबराचेर आड पडून असलो उपास म्हाका आवडटा जायत. असल्याक तुमी उपास आनी सर्वेस्पराक मानता तसलो दीस म्हणटात. सर्वेस्परा, देवाचें उतर आयकात. म्हाका आवडटा तो उपास वेगळो. अनितीच्यो सांकडी मोडात आनी सोंसून वचो तो बार पेल्यावेलो काडून उडयात. दुमाडो सोंसतल्यांक मेकळीं करून सोडात आनी तांच्या खांदा वयले जूं मोडात. भुकेल्यांक तुमचो उंडो वांटून दियात आनी गोरदार नासलोल्यांक बिराड दियात. विंगली मनशाक पांगरूंक दियात आनी तुमच्याच मासा रोगताच्यांक सांडू नाकात. तेन्ना फांत्या परी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे गाय रोकडेच पेकतले. तुमच्या फुड्यांत तुमचें प्रमाणीकपण वेतलें आनी तुमचे फाटल्यान सर्वेस्पराची मोहिमा. तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो. तुमी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो, हांव तुमचेशी हांगाच आसा. देवाचें उतरे. देवाचे उपकार. आमचो जबाब. खालते जाल्ल्या काळजाक केन्नाच तूं पाड करचो न्हय. सगळीं म्हणुया. खालते जाल्ल्या काळजाक केन्नाच तूं पाड करचो न्हय. काकूड सारा देवा, काकूड करून दाखय. भोव कोनवाल्या देवा, गुन्यांव पुसून उडय. पातकाचें खोत धुवन म्हाका नितोल तूं कर. रेबांतलो काड म्हाका
निर्मळ करून दवर. जबाब: खालते जाल्ल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट करचो न्हय. निर्मळ कालीज रचून घाल तूं होड्ड्यांत म्हज्या. तीर मन घोडून देवा परतून तूं दी म्हाका. तुजे कडचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका. तुजो पवित्र आत्मो सायबा काडूं नाका. जबाब: खालते जाल्ल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट करचो न्हय. तुजे सोडवणेचो म्हाका संतोश भोगूं. उदार मनान म्हाका तूं तीर करून सांबाळ. पापयांक तुज्यो वाटो शिकयतलो देवा. तुजे सोशी पातकी परतून येतले सायबा. जबाब: खालते जाल्ल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट करचो न्हय. पुडकार: तुमी जेतल्यात जाल्यार बरें सोदात आनी वायट सोडात आनी सोरेस्पर तुमचे सवे आसतलो. सर्विस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोया. जुआवाचे शीस जेजू सोशी आयले आनी तांणी म्हणलें, आमी आनी फारिजी उपास करता, पूण तुजे शीस उपाय करिना तें कशें? जेजून तांकां सांगलें, आपणा बरोबर न्हवरो आसोसोर न्हवऱ्याचे पावणे दुकान आसूंक जाता जायत, पूण न्हवऱ्याक तांचे सोशिलो काडून व्हरचो वेळ पावतलो आनी तेन्ना ते उपास करतले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वखद तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमी ह्या प्राचीत काळान भितर सरता आनी प्राचीत काळान आमी भितर सरतना आमकां उपास मागणे आनी दोडवण करूंक लायल्या. आनी ह्या प्राचीत काळान भितर सरूंक आमकां जायतीं वाचपां ह्या दिसांनी आमी कशे तरेन आमचें जिवीत सारूंक जाय, कशे तरेन आमचे जिविताचें मार्गदर्शन आमी फुडें व्हरूंक जाय, हें आमकां मारूक सरळ दाखोड करता जायतीं वाचपां. आयचें वाचप इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें. आनी ह्या पुस्तकांत काय बरें इजायस प्रवादी सर्वेस्पर कसलो उपास आमकां वो आपल्याक मानवता तें आमकां सांगता. तो म्हणटा, म्हाका आवडटा तो उपास वेगळोच. आनी हो उपास जायते फावटी तुमी गोडीक आपल्या जिवाक जायतें जेवण जेयनासतना रावतलीं, जायते फावटी गोडी तुमी आपल्याक बरे भाशेन दुमारो दिवंक वावुरतलीं. पूण म्हाका उपास मानवता वो तो ओनितीच्यो सांखळ्यो मोडात आनी सोंसून नजो तो बार पेल्यावेलो काडून उडयात. आनी हें बाबा भयणीनो करूंक आमकां एकदमूच अवघड. जायते फावटी गोडीक दुसरो ओनीत आमच्याच जुलुमा खातीर सोंसता, वो दुसरो ओनीत जायते फावटी गोडी आमच्या कोरण्या खातीर तो सोंसूंक पावता. तांच्यो सांखळ्यो मोडूंक आज आमकां उलो मारता. दुमाडो सोंसतल्यांक मेकळी करून सोडात आनी तांच्या खांद्या वयल्यान जू मोडात. म्हणटकूच जी कोण आमची बाबा भयणां आमच्या उतरा वरवीं आमच्या कोरण्या वरवीं ह्याच संवसारान बाबा भयणो जुलूमशाही सोंसतात, तांकां आमी किरीत भाशेन सुटका दिवंक हें वाचप आमकां उगडास करता. बुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दियात आनी गोरदार नासलेल्यांक बिराड दियात. आमी जायते फावटी गुडीक जेवण आमकां उणें करता आनी आमी म्हणटा आमी उपास केलो. गुडीक आमी जायते फावटी रस्त्याच्या नाक्याचेर पळयता भिकारी बसलेले आसतात. जायते फावटी आमी तांचेर गाराणें घालतात. ते काम करूंक सोदिनात, ते वावर करूंक सोदिनात देखून भीक मागतात. पूण गुडीक आमच्या मनांत एक दुसरी चिंतना येवंक गरज आनी कसली उदार मनाची. बऱ्या मोवाड दोयाळ काळजाचे मनीस आमी जावंक आमकां इजायस प्रवादी उगडास करता. विंगड्या मनशांक पांगरूंक दियात आनी तुमच्याच मासा रक्ताच्यांक सांडू नाकात. काय बरीं उतरां भाव भयणो, तुमच्याच मासा रक्ताच्यांक सांडू नाकात. आनी आमी करता आमच्या जिवितांत. जाणटी जालीं आमची आवय बापूय, तांकां आमी सांडून दिता. जायते फावटी आजिलान तांकां घालता. जायते फावटी तांचो खबर सुद्दां आमी घेना. कितेंय तर भाटाबेसांक लागून
आमच्या घरांनी झुजां जालीं जाल्यार आमी आमच्या आवय बापाय लागीं उलयना वर्साच्या वर्सा वा आमच्या भावा भयणां लागीं झूज मांडटा. आमी जायते पावटी कडेक जें कितें बाट आमच्या पुर्वजांनी आमकां दवरलेलें ताचे खातीर खोटांनी भावा भयणां आमी वेता झगडीं झुजां आमचे मदें चलत आसतात. हेंच जावचें न्हय म्हूण आज इसायास प्रवाद्या वरवीं देव आमचे लागीं उलयता. फांत्या परी तुमचो उजवाड जळटलो तुमी जेन्ना हे भाशेन करतात तेन्ना, आनी तुमचे गाय रोखडेच पेकतले. तुमच्या फुड्यान तुमचें प्रमाणीकपण वेतलें आनी तुमच्या फाटल्यान सर्वेस्पराची महिमा. आनी हें जेजू आयचे शुभ वर्तमानांत आमकां सांगता. नवरो आसोसर तुमी खुशाल रावात, खुशाल जायत, कित्याक जेजू आमच्या सांगात आसा. कोस दुमारो आमकां येतलो, त्रास आमकां येतले, जें कितें आमकां आवडना तें आमी ह्या प्राचितकारान करूंक गरज. भोव करून आमची जीब सांबाळूंक आमी गरज. जायते फावटी जीब जाय ती खेबडां दुसऱ्यांची उलयता, खोबऱ्यो करता. जायते फावटी जीब आमची दुसऱ्यांक खातरता, दुसऱ्यांचें वायट आमी दुसऱ्यांक पोसारायता. आमी म्हणटा असो तो तसो ताणें हें केलें तें केलें. उस्ती उस्तो आमी कोरेजमाच्या काळांत भोव करून ह्या प्राचीत काळांत सोडून दिवंक आमकां आपयता. आनी आमी आमच्या मुखामोडाचेर दूख घालूंक गरज ना, पूण उदीक आनी उदीक देव आमकां मेळूंक येता जाल्यार ह्या देवाक आमी आमच्या जिवितांत उदीक अणभवून खुशाल जावं. देव आमच्या जिवितांत उदीक नवसोनी करूंक वावुरता जाल्यार आमी हे नवसोनेच्या मार्गार चलूंक सगळ्यांक आमकां कृपा आनी बोड मागून घेवया. गायन घेऊया C25 पेज नंबर 39. C25. बापा नाशे लागी दिवो तुका उतोंगेली देखून आमी ही तुझी भुरगी आखी प्रितोम करतावे तिचे तुका सोडविता संवसारांतली सोडवाक सोंसली. मोगार बापा के तूं मारून हें सांगलें मोडून नेपण ताटांत काशीत दिता घालून तुका आमचें एकसीण अर्पण. मोगार बापा घे तूं मानून हें सांगलें मोडून नेपण ताटांत काशीत दिता घालून तुका आमचें एकसीण अर्पण. मोशा बाबूने मोशान तुमचें बलिदान सूर पुदविदात देवा बापाक मानता तसलेंच म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पुनीत सभेच्या गांवांत सैवेस्त मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा प्राचीत काळाची दडबडीची आमची बोली तुका भेटयता. तिचे वरवीं आमची कारसां तुका मानता तसली कर आनी आमच्यो वायट वोंडावण्यो दोमावंक आमकां उदीक सुरसुरीत कर. हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची कारसां उबारुया. ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वर्षे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा सोर पदवेदारांनी सासणाचे देवा सोर काड्यान सोर ता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्याग उपास करून तुका दिन वासूंक तूं आमकां फरमायताय. ताचे वरवीं आमचे पातकी सोय आमी दोमावन दवरतल्या. अशें आमचे मस्तीचेर आमी जैत व्हरतल्या. तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार धरून आमी काळजान उदार जातल्या आनी आमकांच उणें करून गरजेवंतांक आदार दिवंक पावतल्या. हे परी आमचे सोडवणीचे परबेक तूं आमकां तयार करताय देखून सगळ्या तुज्या दुता भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी गायता.
पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्वर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान उंचगी तुका सोय सोय सर्वेस्वराचे नामी येता ताका सोय उंचगी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची पासत समोर पुंची तिसपुरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियात ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणी कोराचे हें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतले हें म्हज्या उगडासा करात भावार्थाचो गूट परगोटुया Gesù meno, Gesù জীবন সালা, Gesù noviaero. Gesù meno, Gesù জীবন সালা, Gesù noviaero. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुरो जिवनपणाचो आमी भुक्तीपणे उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सुतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रताय मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट चोरीत मुखामोड पडूंक फावो कर आमा समेस्तांची वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्यांची दया करून आमी मागता आंकवार मरे देवाची माई संगातीत चपोती भाग्योन सुसे भाग्योन धरून आनी सूर काडीत तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याचे सुवरवीं त्याचे सुसांगाता त्याचे सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुर पदवेदार बापा सुरवंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमच्या सरोंडाराची आज्ञा मनान धरून जेसून शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन सगलीं बरोबर म्हणुया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज सोंपयो तुजी खोशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो अशें नत्रेकता तर आमकां तुजी उदार काकलुती सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय म्हणजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घा जी खुशी परमेन तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तो जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं माय मगन एकामेकाक शांती दिवया
देवाचे शरीर तू संसाराचे पाप काढतली आमची काकूत कोर. देवाचे शरीर तू संसाराचे पाप काढतली आमची काकूत कोर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढतली आमकां शांती दी. ही देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटली. शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच रानान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मिक कुमयाव खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र तूं संस्कारान भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता. हांव साथ मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. आशेता. हे घडयेक हे घडयेक तुका हांव संस्कारान घेवन संस्कारांत घेवन शोकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये. म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजू आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आखीच तुका एकपडटा. तुका एकवटा. तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. थोडो वेळ उगी रावन जेजू आमच्या काळजान आयला. हे जेजूक आमी आमची नवसरणी करूंक कितें उपाय घेतले ताचे वयर आमी निच्यो करून ताका भास दिवया. कोण बरे बापा, ह्या पवित्र गुटान तुवें आमकां वांटो दिलोय. ह्या काळार आमच्या पिडेस्त आत्म्यांक तूं काकलुतीन दिताय तें वखद सुफोळायेन घेवंक आमची मनां उदीक आयती कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आज 4:30 वरांचेर कोणाक तर कुमसा जावपाची खुशी आसता आनी येवचें. उपरांत 5:30 वरांचेर कुर्साची वाट आनी मीस जाल्या उपरांत आमी 6:30 वरांचेर पवित्र संस्काराची बसून करतले. हाची मांडावळ करूंक आसा माउंट कार्मल समुदाय देवस्वा पिकेन आनी मदर ट्रेसा समुदाय देवस्वा ग्राम. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं आनी सर पुदवेदा देव
बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे मोल उपकार. गायन घेऊया I6 पेज नंबर 118 I6. Jesu amci